क्षेत्रामध्ये ज्याने आपले आयुष्य खूपशे डेडिकेट केला अशा व्यक्तींक हांगा आपोवन आमी तांचो भोवमान करतात, तांकां तांचे विचार उक्तावपा खातीर तांची मुलाखती घेतात आनी तो एक मोठो दस्तावेज बाकीच्या खातीर आयकतल्यां खातीर आसता। त्याच बरोबर सेमिनार आमी करतात, नॅशनल सेमिनार। गेल्ल्या वर्सा आमी नॅशनल कॉन्फरन्स केली म्युझिकाचेर। आमच्या वेगवेगळे व्हड म्युझिशियन्स जावन गेले आणि खास करून क्रिस्तांवां मदले जे व्हडले म्युझिशियन्स जावन गेल्यात तांचे कडेन दुर्लक्ष जावं नये म्हणून आमच्या गोंयच्या एकूण संगीत परंपरेक ह्या संगीतकारांचो कितें योगदान आसा संगीतकारांचें ते ह्या विशयाचेर आमी 2 दिसांची कॉन्फरन्स घेतली आणि तातूंत व्हड जे विचार करणारे आसात, हातूंतले अभ्यासक आसात, तांणी येवन आपले पेपर हांगा सादर केले। त्याच बरोबर आमी कोंकणीतले वर्ग घेतात, म्हणजे जांकां कोंकणी उलोवपाक येना ते आसात गोंयांत पूण तांकां कोंकणी समजुपाक जाय, शिकपाक जाय, उलोवपाक तरी कळपाक जाय अशे जे लोक आसात तांच्या खातीर आनी जे खऱ्या अर्थान कोंकणीचें शिक्षण घेवपाक सोदतात तांचे खातीर हे वर्ग आसतात। त्याच बरोबर वेगवेगळ्यो कार्यशाळा आमी गेल्ल्या 2 वर्सांनी वेगवेगळ्यो कार्यशाळा घेतल्यात।